तुझे धर आम्ही हाताचे धर आम्ही म्हाका नाकळायो रे जेजू म्हाका जाय आम्ही हाताका जाय जियेना हाताचे विणे तुझो पुरो सोम्या तुझो पुरो जीव दिलो तुझो पुरो तुझो पुरो सोम्या तुझो पुरो जीव दिलो तुझो पुरो या पवित्र उद्या रूपात खरेपणी तू हजर आसाय हे तुझे हजरपण आज ओडा बाबतान ओळखून तुका हे आराधन करू आणि प्रमुख जावन तुवें मनशा कुळाचे आणि अमाझॉन एकल्याचे वतलेल्या त्या मोगाचो नियाळ करू आणि तुझ्या मोगांक सदांच तेल हांवें उरोवंक तुजी कृपा मागच्याक हांव हांगासर आसां हे सोम्या जेजू क्रिस्ता या पवित्र काळार आमी आसां आणि प्रमुख जावन या भाग्यवंत हप्त्यांत आमी आसां आणि या भाग्यवंत हप्त्यांत तुझो मोग आमी नियाळता तुवें आमचो मनशा कुळाचो केलो मोग केलोय तें आमच्या मतीक आमी हाडटा वय आणि आमी तुजो मोग नियाळ इतले मात्र म्हणूंक सोदता तुजो मोग आमकां पुरो तुजो मोग आमकां पुरो जर तुजो मोग आमचेर आसा आमचे थंय आसा आणि तू निरंतर आमचो मोग करनासाय तेन्ना आमकां कितेंच उणें आसचें ना उणें जावचें ना पर्वत पडोवन दी आकाश पडोवन दी पूण हो तुजो मोग या हर एकांतलें आमकां राखतलो सांबाळटलो आणि अखेरी या संसारांतलो नश्ट आमकां येत तरी तो सर्गेचो नश्ट हो तुजो मोग आमकां जावंक सोडचो ना आणि त्या देखून हांगासर तुजे समोर येवन दिबेर पडोन तुजें हजरपण वळखून या तुज्या मोगान आमचे काळजां भर या तुज्या मोगान आमकां सदांच राखून सांबाळवर म्हणून आमी मागता आणि एक गीत गावन तुझें आराधना आमी करता जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें कान आनी तोच म्हजें त्राण जियेना हांव ताचे विणें जेजू म्हजो राय आनी तोच म्हजें दायज आनी म्हाका नाकाय उणें जेजू म्हजें कान
सम्यान जेजू स्तुति तुका सम्यान जेजू जय जय तुका सम्यान जेजू हरसितां तुका सम्यान जेजू वंदितां तुका सम्यान जेजू महिमा तुका सम्यान जेजू आराधना तुका सम्यान जेजू वंदितां तुका सम्यान जेजू अवलाद तुका सम्यान जेजू स्तुति तुका सम्यान जेजू मुघल भवन आणि बहिणींनो आम्ही निमाण्या हप्त्यांत आसा ये जेजूचे या संवसारांत ताणें करसिल्ले निमाणे दीस या दिसांनी आमी नियाळ करता या दिसांनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो या देवाक या सोम्याक या जेजूक आमचे ते मनशा कुळाते आसो मोग मात्र तो उगडापो जाता ताच्या हर एका उतरांनी ताच्या हर एका करण्यांनी आमचे ते मनशा कुळाते आसो तो मोग मात्र आमकां दिसून येता आमकां कळीत जाता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो वय हो मोग निजाय की आमी गायन केल्ल्या प्रमाणे हो आमकां पुरो जर देवाचो मोग आमचे थंय आसा जर देव आमचो मोग करनासा तर आमकां कित्याचेच पर्व आसूंक नजो कित्याचेच गत आसूंक नजो आनी इस जावन आसूंक जाय आमचे पातयेनी ती कितें म्हळ्यार देव आमचो मोग कर आसा देव आमचो जण एकल्याचो मोग कर आसा आनी हे सतच मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो आमचे जिवीत जियोंक आमकां पुरो जर आमी सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्ल्या त्या पयल्या पत्राक वेतांव 11वो अवस्वर 26वी वळ आमी काडली जाल्यार थंयसर निमाण्या ब्रेस्तारा एवकरिस्त घडटा आसतना जी कितें उतरां जेजून सांगिल्लीं त्या उतरांचो सांत पावलो उल्लेख करता आनी उतरां अशीं आसा जेजू ती कूड घेवन या तो उंडो घेवन अशें म्हणटा ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची ही म्हजी कूड तुमचे पासत जण एकल्या पासत हांवें दिवची पळया दिवचें समर्पण ती समर्पित केले आमचे खातीर आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो या उंड्या रुपार आसो जेजू आजून आमकां कितें सांगता गे म्हळ्यार ही म्हजी कूड तुमचे पासत आसची निमाण्या ब्रेस्तारा तो उंडो घेवन ताणें सांगिल्लें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची आनी त्या कुर्सार ताणें ती दिल्या आमचे पासत आनी हांगासर मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो या उंड्या रुपार आसो जेजू आमकां एकच एक सांगता तें कितें म्हळ्यार हांव हांगासर आसां तुमचे पासत ही उंड्या रुपार आसची जेजूची कूड आसची तुजे पासत म्हजे पासत आनी हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्या पासत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो हो जेजू तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर हांगासर आसा तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर हांगासर आसा तो आसा एकच एक उतर आमकां सांगचे खातीर एकच एक बसवणी आमकां दिवचे खातीर तो म्हणटा तुजे थंय म्हजो मोग करो तुजे थंय म्हजो मोग नीज तुजे थंय म्हजो मोग कितेंच कळंक नातलो कितेंच कल्मश नातलो कितेंच उणेपण नातलो तसलो मोग आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो या जेजू थंय आमी पाती येवंक जाय कशें एक भुरगें ल्हानशें भुरगें आवयच्या मोगाचेर पाती येता तशें आमी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या देवाच्या मोगाचेर पाती येवंक जाय विश्वास दवरूंक जाय आनी त्या भुरग्याक कळीत आसा तें कितें म्हळ्यार आपणाच्या आवयचो मोग करो आनी त्या देखून त्या भुरग्याक कितेंच करूंक जायनातल्यार असक्त भुरग्यान तरी तें कितें करता हर एका ताच्या गरजेन ताका उलोवंक जायना जाल्यार रोडोन म्हळ्यार बरी ताची गरज विचारता आसतना कशी आवय त्या भुरग्याक कशी धांवून येता ताची जतन घेता आनी कशें त्या आवय कळीत आसा त्या भुरग्याक कितें बरें हांवें दिवंक जाय कितें ह्या वखद हांवें ताका दिवंक जाय तशें कळीत आसा तशें मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या जेजूक आमच्यो गरजो कळीत आसात
आमकां कितें जाय ह्या वखदां तें कळीत आसा. कित्याक मुखार बाबान आनी भयणीनो, ह्या आमच्या जेजूस आमच्या सोम्यांचो आमचें तें मोग करप. तर ह्या मोगाचेर आमी विश्वास दवरया, पातयेया. परत आमी पळयता जो आमच्या सुवार्थेंत 13व्या अवस्थरांत पयले वळींत थंयसर ही उतरां बरयलेलीं आसा. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कितें उतरां आसा? संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो. आमी पळयता मगळ बाबान आनी भयणीनो, त्या निमाण्या जेवणार जेजू कोणा सांगात आसलो? त्या शिसा सांगात आसलो, आपली म्हणून वळखून घेतलेल्या सांगात आसलो. आनी आमकां पवित्र पुस्तक सांगता, ह्या संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो. ही उतरां मगळ बाबान आनी भयणीनो आजून करी आसा. कित्याक म्हळ्यार पवित्र स्नाना मुखांत्र आमी कोणाचें जाल्या? देवाचें जाल्या, सोम्यांचें जाल्या. सांग पावली हें जायते फावटी सांगता. ते कित्याक म्हळ्यार ह्या पवित्र स्नाना मुखांत्र आमी ह्या क्रिस्ताचेच सांदे जाल्या, सांदे जाल्या. आमी वेगळीं न्हय. सोम्यांक तावन आमकां वेगळीं दवरुना. आमी जावन वेगळें जावचें सोडल्यार आमच्या पातका वरवीं, न्हयतर ह्या पवित्र स्नाना वरवीं आमी ह्या मिस्तीक कुडीचे सांदे जाल्या, आमी ताचे जाल्या. आनी त्या देखून कशें त्या नव्या सल्ल्यांत आपणाची म्हणून आसलेल्यांचो ह्या जेजून मोग केलो गे, आतां ह्या संवसारांत आमी ताची जावन आसा. ताची जावन आसलेल्या आमचो, आपणाची जावन आसलेल्या आमचो हो जेजू मोग करनासा, हो जेजू मोग करनासा. वय मगळ बाबान आनी भयणीनो, ह्या जेजूचो मोग व्हरतो, ह्या जेजूचो मोग व्हरतो. तर मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमी उबी रावया. आनी आमी पळयता प्रमुख जावन सांत पावल आपल्या पत्रांत म्हणटा, आमकां ताचें देणें जावन दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र, पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान ताजो मोग आमच्या काळजांनी दराळ मापान वतला. वो मोग मगळ बाबान आनी भयणीनो, ताका आमचे थंय आसचो तो आमच्या काळजांनी, आमच्या जिणयेंत तो कोणा मुखांत्र वता गे म्हळ्यार त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र वता. तर एक घडीभर आमी मौन रावया, आमचे दोळे आमी धांपया. ताणें बसयलेलें तें पवित्र आत्म्याचें देणें आमी आमचे थंय दी म्हणून, आमकां फावो कर म्हणून आमी मागया. सर्गेच्या राजातावन ती कृपे जर, पवित्र आत्म्याची जर परत ह्या मागण्या वेळार आमचे तें वाळोवन येवं दी. ही जर कृपेची जर आमचे तें वाळोवन येता आसतना देवाचो भरपूर मोग ही जर आमचे तें वतून दी. आनी ह्या वरवीं आमच्या सालते जिणेंत मगळ बाबान आनी भयणीनो, आमच्या कश्टां वेळार, आमच्या नश्टां वेळार, आमच्या पिडे वेळार, आमच्या गरजा आकांता वेळार ह्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो भरपूर मोग आमकां अनुभव आमच्या अनुभवाक येवं दी. आनी कशें एक आवय आपल्या मोगान, आपल्या कश्टांत आसलेल्या भुरग्याक ताचे कश्ट पयस वचोंक आधार दिता, ताचे पिड्या वेळार वखदां दिता, आनी ताच्या कश्टां वेळार ताच्या सांगाता रावन ते कश्ट फूड करूंक ताका सांगात दिता. तशें ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र त्या देवाचो मोग आमकां अनुभवाक येवं दी. आनी देवाचो आदार आमचे ते कश्ट फूड करूं, आमचे ते जिवीत फूड करूं, आमच्या जिवितांतले कश्ट ते सोसूंक, आनी ह्या जिविताच्या हर एका कश्टांतान विघ्नांतान आमी सुटका आपणावंक ह्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र मेळचो देवाचो मोग आमकां व्हड आदार असो जावं दी म्हणून मागून सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये विगिंस्तू मोगा जरी म्हळें गीत आमी गावया. आमचे हात आमी उबारया आनी आमच्या काळजांत विश्वासान पातयेणेन आमी हें गीत गावया.
देवून ये बेगीच तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगाजरी हे पवित्र तुका या जेजू क्रिस्तान बसयलो आणि तुका आशेव तुका लाल्यो तो जेजून बसयलेला प्रमाणे येतो लोय आणि सत्तेत मोगान परतलोय म्हणल्यार विश्वासान जेन्ना अंपार मोडी आणि जेजूचे शिस्त तुझ्या येण्या खातीर राखून असलेले तेन्ना ताणी तुझ्या देण्याने बरच्या मागणी करून असलेली तेन्ना तू तांचे ते देवून आयलोय वय ते बसयलेले देणे तांकां ते फावो करच्या तू तांचे ते आयलोय आणि अशें देवाची बसवणी ती तुझ्या येण्या मुखांतर जारी जाली याच सोम्याच्या क्रिस्तान तुका मागलेल्या वेळार तुझे आशेन आमी बरोवन तुझे कृपेन आमी बरचे खातीर प्रार्थना करच्या वेळार ते प्रार्थनाचो फळ जावन तू आमचे ते येतलोय म्हणून जेजून सांगलेले आसा बसयलेले आसा कशी तुझी बसवणी त्या दिसा तुवें पडले गे तेच बसवणी जेजून केल्ली ती आतांय तू पळताय आणि तुझे खातीर राखून रावलेल्यान ते तू येताय तुझे ते तुका मागलेल्यान ते तू येताय तर हांगासर असलेल्या या सक्कल भाव भयणीचे तू देवून ये म्हणून तुझे लागीं आमी कलतेपणी मागता आणि अशें सोम्याची बसवणी आमचे ते या वक्ता ती जारी कर म्हणून आमी तुझे लागीं परतता आत्म्या प्रेमोचे तोंडार सुसोच्या आत्म्या कटमुची निवडाय दैर्याच्या आत्म्या प्रेमोचे तोंडार सुसोच्या आत्म्या कटमुची निवडाय सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगाजरी सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये बेगीच तू मोगाजरी हे पवित्र तू जावन आसाय मोग बापा आणि पुता मधलो बापा आणि जेजू मधलो वय तांचे ते असलेलो तो मोग तुझे रूप घेता आत्म्याचे रूप घेता आणि तो मोग त्रिदादेचो तिसरो जण जावन आमकां हर एकल्या आमच्या जिवितांत आमकां मजत दिवचे खातीर आमच्या जिवितांत आमकां उजवाड दिवचे खातीर आमच्या जिवितांत आमकां धैर्यान भरचे खातीर आमकां मेळूंक येता त्रिदादेच्या तिसऱ्या जणा पवित्र आत्म्या तू आमच्या संगता आसता आसतना आमकां हे कोणाची जायती गरज ना कित्याक तू दिसाक खूब जावन रातीक उजवाडाचो खांबो जावन आमकां अजून सांगात दिताय आणि आमच्या मुखार असलेले केदे वडी तांबडे दर्ये उतरोवंक तू आमकां साध्य करताय खडपातांचय उदार तू आमकां दिताय
त्या दुश्मना विरोध हर एका रितीच्या दुश्मना विरोध झुजून जैतेवन जावंक आमकां तूं फावो करताय. आमच्या जिवितांत उणें पडलेले सगळे तूं भरतेकन दिताय. खटपटावन उदाक तांकां दिल्ल्या परी, वयतान मान्ना फावो केल्ल्या बरी, आनी दर्यांच्या सुकण्यांक दंड मांस खावंक आशिल्ल्या तांकां मांस खावंक दिल्ले बरी. आनी अशें आमकां संगत दिवन आमी बसयलेले आमी आशिल्ल्या सुखांत तूं आमकां पावयताय. आमी आशिल्ल्या त्या गांवांत तूं आमकां पावयताय. दूध आनी मोवळच्या त्या समृद्ध कुशीक तूं आमकां पावयताय. तर हे पवित्र आत्म्या त्रिदादेच्या तिसऱ्या जाणां आमकां आमच्या साध्य जिवितांत सांगात दिवंक, कश्टांत आसलेल्यांक सांगात दिवंक, नश्टांत आसलेल्यांक सांगात दिवंक, कामाच्या स्वप्नार आसलेल्यांक सांगात दिवंक, निराशेत भरलेल्यांक सांगात दिवंक, काजारी जिवितांत आसलेली जबाबदारी पाळटा आसतना सांगात दिवंक, भुरग्यांक तांच्या शिकपाच्या वेळार सांगात दिवंक, आनी प्रमुख जावन युएई तसल्या गांवांत झुजान जाल्ल्या वेळार तांच्या नश्टांत, तांच्या कश्टांत, तांच्या आकांतांत सांगात दिवंक, आनी आमकां सर्वांक आमी आशिल्ल्या त्या सुटकेक आपण व्हरूंक हे पवित्र आत्म्यान तूं ये. हे पवित्र आत्म्यान तूं देवून ये. तुजो सांगात दिव आमकां त्या बसयलेल्या सुखाक, बसयलेल्या शांतीक आनी आमी आशिल्ल्या सुटकेक आमकां व्हरूंक ये म्हणून आमी मागता. आनी तुज्या येण्याक आमी अत्रेगून लालेवन रावता. आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट मागतात. देवाचे रूप जाल्ल्या दैविक आत्म्या सर्गीच्या राजाची वाट मागतात. सर्गीच्या राजाचे कृपे सरी त्या पवित्र आत्म्याक मागण्यार असलेल्या त्या अपोस्तलांक तुवें दिलोय आनी तांच्या मागणे सफळ केलें. आज आमी त्या पवित्र आत्म्याक आशेक ताचो सांगात आमकां सर्वांक आमच्या साध्या जिवितांत मेळच्या खातीर ह्या पवित्र आत्म्यान आमी भरच्याक ताचो आदार आमकां मेळच्याक मागणें केल्लें आसा. हे मागणें आमी करता आसतना आनी तुजेर विश्वास दवरून तुजी स्तुती आमी करता आसतना आमच्या ह्या स्तुती वरवीं आमची मागणी तुका आमी वयर चडयत आसतना ही आमची मागणी मानून घेवन तुझ्या पवित्र आत्म्यान सत्यान पवित्र बळान हर एकल्यांक हांगासर मागतेल्या हर एकल्यांक आनी प्रत्येक जावन ज्या कोणा खातीर आमी मागता, जे कोण कश्टांत आसात, जे कोण नश्टांत आसात, जे कोण पिडेत आसात, हर एकल्यांक ह्या तुझ्या पवित्र आत्म्यान भरून ह्या पवित्र आत्म्याच्या सत्यान तांच्या संगतपणान तांणी आशिल्ल्या त्या समाधानान सुटकेक तांकां हर एकल्याक आपोवन आमी मागता. आमेन, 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 आमेन. अर्घां तुका सुम्या जेजू, फुगला तुका सुम्या जेजू, स्तुती तुका सुम्या जेजू, जय जय तुका सुम्या जेजू, हर्षितां तुका सुम्या जेजू, वंदितां तुका सुम्या जेजू, महिमा तुका सुम्या जेजू, आराधना तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू. येशुवे स्तोत्र, येशुवे नमन, येशुवे वंदने, येशुवे आराधने, येशुवे स्तुती, येशुवे महिमे. मुघल भवन आणि बेनिनो देवाचें उतर आमी आयकुया. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शिपवार्ता. पास्क परबे आदी जेजू हो संवसार सांडून बापा सुरशी वेची
आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाणासलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. देवाचें उतर हें वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मुखार बाबांनो आनी भयणींनो, आयकल्ले सुवार्थेंत आमी पळयल्लें संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो जेजून मोग केल्लो आनी आतां संपूर्ण तरान मोग ताणें दाखयलो. आतां ह्या मोगा विशयांत आमी नियाळ करता आसतना आमी पळयता ह्या मोग म्हणल्या शब्दाक जायते अर्थ आसात. जायत्या रितींनी हो शब्द आमी अर्थ करून घेवयेत. न्ही जावं पुरो आमी म्हणटा मोगार पडचें. न्ही मोगार पडचें, फॉलिंग इन लव. न्ही आतां कोणी एकलो सांगल्यार अळे तो मोगार पडला, तें मोगार पडलां म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें जाता? कितें जाता म्हळ्यार ती एका रितीच्या रोमॅन्टीक रिलेशनशिपार आसात म्हणून. न्ही रोमॅन्टीक तुमकां कळटा, रोमॅन्स कळटा. न्ही तो मोग वेगळोच, दुसरोच रोमॅन्स. त्या देखून कोणी एकलो सांगल्यार अळे ती मोगार आसात, ती मोगार आसात म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार ती जावं पुरो भोवंक वेतात. न्ही जावं पुरो आयस्क्रीम पार्लरार बसून एकाच ग्लासांतले दोगांय खातात. न्ही तांकां 2 ग्लास नाकात आयस्क्रीम खावंक, एकच ग्लास पावता. या ज्यूस एक स्ट्रॉ ताच्या तोंडार आनी एक स्ट्रॉ आनी एकल्याच्या तोंडार. न्ही हें पुरो कालें एका रितीचें रोमॅन्स. न्ही ताणें सेम कलर चुडीदार घालचें आनी सेम कलर शर्ट घालून वचचें, बीचार हाताक हात धरून चलचें. म्हाका गुर्तुना. न्ही रोमॅन्स म्हळ्यार तें रोमॅन्टीक लव. न्ही रोमॅन्टीक लव. त्या देखून ती मोगार आसा, ती मोगार पडल्या म्हळ्यार त्या मोगाचो अर्थ वेगळोच जाता, दुसरो जाता. ओके, आतां तुमी जायते फावटी म्हणटात तें कितें म्हळ्यार आय लव दीस ड्रेस. तो मोग केलो तातूंत लव म्हूण आयलें गे. आय लव दीस ड्रेस ताचो अर्थ कितें? तुमी त्या ड्रेसा कडेन रोमॅन्स करतात गे. करतात ते त्या ड्रेसा कापून व्हरून तुमी पार्लराक येतात. न्ही न्ही ताचो अर्थ कितें? ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार हो हें ड्रेस सोबीत आसा. न्ही तें म्हाका काण घेवंक जायचें. तें परवा इस्टराक काण म्हाका मेळ्ळ्यार तें घालून म्हाका वचून बारीस खुशी तें म्हाका मेळ्ळ्यार बरें आहलें. न्ही ह्या फावटी इस्टराक तोलेंत हांवें काण घेवचें बिकॉज आय लव दॅट ड्रेस. आतां थोड्यांनी इस्टराक तयाराय केल्या कोण ना न्ही येदोळूस. न्ही कली तयाराय म्हण गोतो ना. न्ही आज आमकां परवां आमकां ती रेसिपी करून मटन करीचें बिकॉज आय लव दॅट रेसिपी. तशें म्हळ्यार कालें आय लव दॅट रेसिपी म्हळ्यार कालें. कारण आय लव दॅट रेसिपी म्हळ्यार त्या रेसिपी सांगता रोमॅन्स करतात गे. हे कितलें सुबीत दिसताय तशें म्हणटात गे आमी रेसिपीक. ना ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार इट्स व्हेरी टेस्टी.
नाही ते असल्यार बारी म्हाका जेवण करूंक जेवंक पोट भरून जेवंक म्हाका साद जाता एक फेस्त केल्ल्या बरें जाता न्ही फेस्त केल्ल्या बरें जाता आय एन्जॉय दॅट फूड आय लव टू ईट दॅट फूड न्ही पळया मोगाचो अर्थ बदललो न्ही एका कडेन रोमॅन्टीक लव जालो आनी एक कडेन काल म्हळ्यार म्हजें लायक म्हजें पसंद तशें थोडे फावटी आमी कितें करता म्हळ्यार ह्या संवसारांत मोगाळ बाबान आनी भयणीनो आमी फसवून पडटा ह्याच खातीर कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतता रोमॅन्टीक लव तो बरो मोग म्हणून तो संपूर्ण मोग म्हणून आमी चिंतता आनी त्या खातीर आमी कितें करता आमी फटवून पडटा न्ही आमी फटवून पडटा निजाय गे आनी एकल्याक करो मोग म्हणजे तें आसा गे ना गे म्हणून रोमॅन्टीक लवांत कळटा गे ना तुवें लव करच्या द फूड दॅट यू लव द ड्रेस दॅट यू लव तुका एकलो दिता जाल्यार तुजो बॉयफ्रेंड जावं पुरो आनी कोणी जावं पुरो गर्लफ्रेंड जावं पुरो दिता जाल्यार तांतून संपूर्ण मोग आसा गे ना थोडे फावटी आमी चिंतता तांतून संपूर्ण मोग आसा म्हणून आमी चिंतता आनी फटवून पडटा न्ही फटवून पडटा ताचें काम जाल्या उपरांत ह्याचें काम जाल्या उपरांत ही फॉरगेट्स मी तसल्यो कितल्योश्यो केजी आयल्यात कितल्योश्यो केजी येतात हांगासर येतात कित्याक म्हळ्यार ती मोग म्हणून चिंततात ताचे उपरांत मागीर जालें एंड ते रोमॅन्स पुरो उणें जाता सलवतात फटवून पडटात मागीर जिवीत देदेस्पर जाता कालें करचें म्हण कळना मुखार बाबान आनी भयणीनो जेजून ह्या रितीन मोग केलो गे आमकां हें पवित्र पुस्तक सांगता हांगासर असलेल्यांचो ह्या संवसारांत असलेल्यांचो ताणें मोग केलो तो मोग म्हणलो शब्द उपयोग करता आसतना वो जेजू त्या मोगाक तो रोमॅन्सचो अर्थ दिना या आमकां पसंद जाल्ल्या काणांचो ह्या ड्रेसाचो तो अर्थ दिना बदलाक ताचो मोग म्हळ्यार कितें ताच्या मोगाळ भावना भिन्न तो मोग म्हणलो शब्द करेक्ट रितीन आमकां इंग्लिशाक जावं कोंकणीन जावं तुर्जमो करूंक जायना ट्रान्सलेट करूंक जायना पूण आमी ग्रीकाक गेल्या जाल्यार ग्रीक भाशेक आमी गेल्या जाल्यार ह्या हर एका रितीच्या मोगाक दुसरे शब्द आसात समजलें गे तुमकां दुसरे शब्द आसात आतां एरोस म्हणटात या इरोस म्हणटात एरोस म्हळ्यार रोमॅन्टीक लव इरोटीक म्हणलो शब्द आमी आयकला जावं पुरो तो खंयच्या शब्दांतून येता ग्रीकाच्या एरोस म्हणल्या शब्दांतून येता ते तातूंत कांय ना खाली पॅशन कुडीचे ओडणी दादोस करचे तितलेच विथ दॅट इट एंड्स ताच्या उपरांत मागीर फिलिया म्हणून आनी एक शब्द आसा फिलिया फिलॉसॉफी म्हणल्यार शब्दांत फिल म्हणून येता न्ही तो शब्द ह्या फिलिया म्हणल्यार आयला फिलॉसॉफी म्हणल्यार अर्थ कलो सोफिया म्हणल्यार कालें सोफिया म्हणल्यार विजडम जणवाय फिलो म्हणल्यार कालें फिलो म्हणल्यार फ्रेंडशीप विथ विजडम न्ही विजडमा सांगता या जणवाय सांगता फ्रेंडशीप आमी करचें शिकचें जणवाय जोडची दॅट इज फिलॉसॉफी फिलो म्हळ्यार कालें फिलो म्हळ्यार फ्रेंड म्हळ्यार फ्रेंडशीप फिलॉसॉफी कळ्ळें गे त्या देखून फिलो म्हळ्यार कालें फिलिया म्हळ्यार ग्रीक असो शब्द ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार फ्रेंड्सा मदें आसलेलो मोग कळ्ळें गे फ्रेंड्सा मदें इरोटीक लव ना आसना रोमॅन्टीक लव आसना न्ही गे क्लोज फ्रेंड्सा मदें दोगां बऱ्या फ्रेंड्सा मदें असो मोग केलो दुसरोच मोग तो न्ही गे दुसरोच मोग वेगळोच मोग म्हळ्यार ताका ग्रीकांत दुसरोच शब्द आसा इरोस म्हळ्यार हांवें फिलिया म्हणलें ताच्या उपरांत आनी एक आसा तो ताचें नांव कितें म्हळ्यार ग्रीकांत कितें म्हणटात म्हळ्यार अगापे म्हणटात काले म्हणटात अगापे इल्लें ग्रीक शिका जाय आज अगापे आतां जेजून हांगासर ह्या सुवार्थेन हांगासर आपणाचो मोग केल्लो
या आता अखेर पर्यंत मोग करचो वेळ आयिल्लो म्हणटा आसतना हांगासर मोग म्हणलो शब्द आमी ग्रीकाक गेल्या जाल्यार थंयसर इरोस म्हणून ना या फिलिया म्हणून ना या दुसरो खंयचोय मोगाचें नांव थंयसर ना बदलाक अगापे म्हणलें थंयसर बरयलां. आतां अगापे म्हळ्यार कालें, अगापे म्हळ्यार कालें तो मोग आसा जे मोगाळ भावन भयणीनो काजाऱ्यामध्ये कोणामध्ये मोग करणाऱ्यामध्ये दुरादृश्ट कितें म्हळ्यार वो मोग आसना, वो मोग आसना. त्या देखून प्रॉब्लेम, त्या देखून सोडचें, त्या देखून काजार जिवितांत कुटुंबा जिवितांत फुटी येवची. कित्याक म्हळ्यार तातूंत वो मोग ना, अगापे म्हणलो मोग ना. आतां अगापे म्हळ्यार मोग म्हळ्यार कितें? अगापे म्हळ्यार मोग म्हळ्यार कितें? ताका इंग्लिशान आमी म्हणटा सॅक्रिफिशियल लव. कळ्ळें? सॅक्रिफिशियल लव. सॅक्रिफिशियल म्हळ्यार इंग्लीश शब्द, ताका कोंकणींत तो आयला शब्द सॅक्रिफीस म्हणटा आमी. सॅक्रिफीस आउट ऑफ सो मोग, दॅट इज अगापे, दॅट इज अगापे. आणि तो मोग मोगाळ भावान भयणीनो खरो मोग, खरो मोग. आमच्या देवान आमच्या सोम्यान आमचो केल्लो मोग तो अगापे. आणि त्या देखून आमी वाचलेल्या त्या हांवें सगळें वाचूना कित्याक म्हळ्यार म्हाका गरज आसलें तो शब्द मात्र त्या देखून इल्लेशें हांवें वाचलें. त्या वाक्यांत जो आमचे सुवार्थेंतावन काडलेल्या त्या वाक्यांत 13व्या अवस्वरांत पयले वळींत असलेले ते शब्द हे ते कितें म्हळ्यार पास परबे आदीन जेजुओ संसार साणून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली. खंयची वेळगडी लागीं पावली? बापा सरशी वेची वेळगडी. कशें वेची? त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर वेची ती वेळगडी लागीं पावली. संसारांत आसलेले आपणाचो ताणें मोग केलो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. संपूर्ण रितीन सॅक्रिफायस पळय ताकाच भेटोवन ताकाच समर्पण वो मोग करून दाखयलो. केदळा मोगाळ भावान आनी भयणींनो, केदळा आमच्या जिवितांत असलो त्याग आसा, असलो सॅक्रिफीस आसा, तो वळ आमचो मोग तो करप. जर तसल्या मनोभावान आनी एकलो मोग म्हजो करता जाल्यार ताचो मोग हांवें करो म्हणून पातयेत, करो म्हणून हांवें पातयेत. तसलो मोग आमकां कितें करता की म्हळ्यार सांगाता दवरता. तसलो मोग कुटुंबाक सांगाता दवरता. तसलो मोग बायलेक आनी घोवाक सांगाता दवरता. तसलो मोग मोग करणाऱ्यांक अखेर पर्यंत सांगाता दवरता. सॅक्रिफिशियल मोग तो कोणा मध्ये आसचे. सॅक्रिफिशियल लव, लव या अगापे ताका लव वरां जाय जे म्हणून ना, तांच्या मध्ये आसा जे मोग, पूण थिंच आसा जे म्हणून ना. हांवें ओ सॅक्रिफिशियल अगापे मोग तुमचो करियेत, तुमी म्हजो करियेत, या एकामेकाचो आमी करियेत, आमच्या कुटुंबांत आसल्या शेजाऱ्यांचो हर एकल्याचो आमी करियेत. तसलो मोग मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या जेजून करून दाखयलो. त्या देखून मोगाळ भावान कोण असल्या सॅक्रिफिसाक येता. आनी जेजून तो कितें सांगलां आसा की म्हळ्यार ह्या मोगा विशयांत ताणें एक अपुरबायेचें वाक्य सांगलेलें आसा. तें कितें म्हळ्यार एका इश्टान पळय इश्टाचो मोग तो म्हण वर्णिता. हांगासर फिलिया म्हळ्यार फिलियाच्या अर्थात तो उलयना, बदलाक एका इश्टान आनी एका इश्टा प्रास जीव दिवचे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. म्हळ्यार अगापे प्रास वर्तो मोग दुसरो ना. अगापेच्या की वयलो मोग दुसरो ना. उरले खंयचे मोग हांवें सांगले पळय, दोळ इश्टा मदलो मोग जावं पुरो आनी लवर्सा मदलो इरोटीक लव जावं पुरो, फिलिया जावं पुरो, ते पुरो सकयल आसा, सकयल आसा. अगापे प्रास दुसरो मोग ना. आनी तो अगापे मोग ह्या जेजून कर दाखयला. तसलो मोग मोगाळ भावान भयणीनो, असलो मोग आमचे थंय जाय जे सॅक्रिफिसाचो मोग, सॅक्रिफीस आउट ऑफ सो मोग. आतां अखेर करच्या फुडें मोगाचे डेफिनेशन हांवें जायते पटी हें डेफिनेशन तुमकां सांगलेलें आसा. वॉट इज लव? हाव डू यू डिफायन लव? वॉट इज लव? तुमच्या लागीं विचारल्यार हांवें डेफिनेशन सांगा म्हाका. म्हाका मोगाचें लवाचें डेफिनेशन सांगा म्हूण सांगल्यार हाव डू यू डिफायन लव?
कशें डिफायन करें थोड्यांक कळचें ना डेफिनेशन म्हणल्यार व्याख्यान म्हणटा व्याख्यान म्हणटा आमी कन्नडांत आमकां डिफायन म्हणून येता न्ही डिफायन इकॉनॉमिक्स डिफायन अकाउंटींग डिफायन न्ही वी हॅव टू डिफायन वॉट इज इट आतां मोग कशें डिफायन करताय तूं कोणाक कळीत आसा डेफिनेशन मोगाचें डेफिनेशन इतलेंत तें कितें म्हळ्यार विल्लींग द गूड ऑफ अदर्स तितलेंच विल्लींग द गूड ऑफ अदर्स तशें म्हळ्यार कितें आनी एकल्याचें संपूर्ण बरेंपण हांवें आशेवचें तस्सो जावन आसा मोग तस्सो जावन आसा मोग घोवान बायलेचें बरेंपण आशेवचें बायलेन घोवाचें बरेंपण आशेवचें भुरग्यांनी आवय बापायचें बरेंपण आशेवचें आवय बापायन भुरग्यांचें बरेंपण आशेवचें आमी शेजाऱ्यांचें बरेंपण आशेवचें शेजाऱ्यांनी आमचें बरेंपण आशेवचें आमी सैऱ्या दैऱ्यांचें बरेंपण आशेवचें तांणी आमचें बरेंपण आशेवचें हर एकल्यांनी एकामेकाचें बरेंपण आशेवचें आनी तसलें एक आशा आमचें तें आसा जाल्यार संवसार कसो जायत न्ही गे कुटुंब जिवीत कशें जायत सेज समार कशें आसात काजारी जिणी कशी आसात वैगी नाही आमचे समस्या कितें आमचें तें मोग ना आमचें तें आसा कितें म्हळ्यार स्वार्थ त्या देखून आमी कितें आशेवचें म्हळ्यार पेल्याचें बरेंपण आशेवचें न्ही आमी पयलें म्हजें बरेंपण हांवें आशेवचें घोवा बायले मदें संबंदांत बायलेन ताचें मात्र चिंतचें ताचें बरेंपण मात्र आशेवचें घोवान ताचें बरेंपण मात्र आशेवचें त्या देखून क्लॅश त्या देखून झगडें त्या देखून मन आसता मोग म्हळ्यार मुखार भाव भयणीनो इट इज नॉट इजी आनी एक ताचें बरेंपण आशेवचें नॉट इजी कित्याक म्हळ्यार आमकां कळीत आसा मनीस सैमान कित्याक म्हळ्यार स्वार्थी आमी कॉन्शियसली जाय म्हणून त्या स्वार्थांतून भायर येवन आनी एकल्याचें बरेंपण आशेवन आशेतावंतच ना आमचो मोग ह्या क्रिस्ताच्या मोगा बरी जाता त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो हें बरेंपण आशेवचें कच्च्या हंतावरेक ते इम्पॉर्टंट कळ्ळें गे खंयच्या हंतावरेक तुजो मोग निजाय की आगापे जायचे जाल्यार आनी एकल्याचें बरेंपण तुवें आशेवचें खंयच्या हंतावरेक म्हळ्यार ताचे खातीर हांव जीव दिवंक सयत तयार आसचें पळय तयार आसचें सॅक्रिफायस करून तितलो सॅक्रिफायस करूंक हांवें तयार समज जीव गेल्यार वणना तुजें बरेंपण जायचें तशेंच तोय चिंता म्हजो जीव गेल्यार वणना तुजें बरेंपण जायचें पळय एकामेका दोगांय आमी सकटां एकामेका अशें चिंतल्यार संवसार कसो कितलो सुबीत जायत न्ही गे कितलो बरो जायत आतां झुजां जातात कित्याक लागून झुजां जातात कित्याक लागून तांकां तांचें जायचें आमी व्हड म्हूण दाखयचें हांकां आमी व्हड म्हूण दाखयचें आमी म्हळ्यार आनी एकल्याचें बरेंपण तांकां नाका लोक आसूं दी तांकां 4 म्हयन्याक एक गॅस सिलिंडर मेळ्ळ्यार तांकां पडून गेलां गे ते कामाक गेल्यार तांकां पडून गेलां गे ते ड्रोन फुटोवन आनी काले मिसायल फुटोवन थंयसर बिल्डिंगां कोसळून पडल्यार त्या बिल्डिंगार आसलेले मनीस मेल्यार तांकां पडून गेलां गे त्या मनशांचें बरेंपण ते आशेतात गे बरेंपण आशिल्लें तर मोगाळ भावान भयणीनो झुजां जातीं जावंक जायना कित्याक म्हळ्यार वी आर बेजिकली काले म्हळ्यार सेल्फिश पीपल त्या देखून ह्या मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या हप्त्यांत वो मोग नियाळता आसतना खाली देवा थंय आमकां आसतो तो मोग आमी नियाळ्यार मात्र पावना बदलाक आमकां एक जबाबदारी आसा ती कितें म्हळ्यार आमचोय मोग ताच्या सारको करचो समजलें गे
आमचोय मोग त्या लेवलाक हाडचो, त्या लेवलाक हाडचो. स्वार्थान भरलो तो मोग ह्या लेवलाक हाडच्याक वो भगवंत हप्तो आमकां आसा. ह्या भगवंत हप्त्यांत आमी आसा. वो मोग क्रिस्तान दाखयला. आतां आमची सर्ती आमी आमचे तें तसलोच मोग आसा म्हणून दाखोवचे. आमची सर्ती ताणें दाखयला, आमी दाखोवंक बाकी आसा. बाकी आसा गी आसा. त्या देखून तो आमी दाखोवंक आसा. म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, समारा, गो बायलां मदें, भुरग्यां आवय बापाय मदें, आवय बापाय भुरग्यां मदें, हर एकल्या मदें तो मोग हांवें दाखोवंक आसा. त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो, जेजून त्या निमाण्या जेवणार कितें सांगलें, हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. पळय, तो आमकां आपयता. आमचो मोग ताच्या लेवलाक हाडूंक तो आमकां आपयता. आमचो मोग फिलियाच्या लेवलार, हिरोसाच्या लेवलार आनी दुसऱ्या लेवलार दवरचो न्हय, रोमॅन्टीक लेवलार दवरचो न्हय म्हणटा तो. बदलाक हांवें केल्ल्या बरें तुमी एकामेकाचो मोग कर. तुमचो मोग म्हज्या लेवलाक हाडा. त्या देखून असलें आपोवणें मोगाळ भावना बेनिनो आज जेजू आमकां दिता. आनी असलो मोग आमच्या काळजांत येवचे खातीर, असली मोगाळ मनशां आमी जावचे खातीर आमी ह्या जेजू लागीं मागया. परत त्या जेजू लागीं मागया. त्या पवित्र आत्म्या मुखांत असलो मोग आमच्या काळजांत वत. घोवा बायलां मदें, भुरग्यां मदें आनी आवय बापाय मदें, एकामेका मदें हो मोग वत. ह्या मोगाक अटकळ जावन आसलेलो तो स्वार्थ, म्हजेंच बरेंपण चिंतचें, म्हजी खुशी सोदची, म्हाकांच सगळें मेळाचें म्हणून हांवें चिंतचें, म्हाकांच सगळें बरें जायचें म्हणून चिंतचें. पेल्याक वायट जाल्यार म्हणना, हांवें सुखांत आसल्यार पुरो, म्हजेंच कम्फर्ट हांवें सोदचें. तसलो स्वार्थ म्हजे तो काड सोम्या, म्हजे तो काड. एक स्वार्थी मनीस म्हाका करिनाका. बदलाक तुज्या सारको खरो मोग आसलेलो मोगाळ व्यक्ती म्हाका कर जेजू. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुम्यान जेजू, होगळां तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू, जय तुका सुम्यान जेजू, हर्षितां तुका सुम्यान जेजू, वंदितां तुका सुम्यान जेजू, वर्णितां तुका सुम्यान जेजू, महिमा तुका सुम्यान जेजू, स्तुती तुका सुम्यान जेजू. मोगाळ बाबान आनी बेनिनो, देवाचो मोग उंचलो मोग, ताच्या की उंचल्या रितीन मोग करूंक जायना. तसल्या मोगान देवान आमचो मोग केला, सोम्यान आमचो मोग केला. आनी असल्याच मोगान तो आतांय आमकां सांबाळटा, राखता, आमची मागणी आयकता, आमच्या फायद्याक पडचें, आमच्या बरेपणाक उपकारचें तें सगळें आमकां दिता. आमी तर एक घडीभर ह्या सोम्या समोर आमची मागणी, आमची प्रार्थना आमी दवरया आनी इतलेंच म्हणया जेजू लागीं, सोम्या लागीं, जेजू जें कितें हांव मागतां पळया तें म्हाका फायद्याक पडटा जाल्यार, बऱ्याक पडटा जाल्यार, ताचे तावन म्हजें सगळें बरें जाता जाल्यार तें म्हाका फावो कर. म्हज्या फायद्याक पडनासलेलें, म्हजें जिवीत पाड करचें तसलें, म्हाका कितेंच बरें करिना तसलें तें म्हाका दिनाका. त्या खातीर हांवें केल्ली ती मागणी ती तुजे समोर हांवें दवरता आसतना जें सगळें कितें हांवें मागतां तें सगळें हांव दी म्हणून हांव सांगना. बदलाक म्हाका, म्हज्या कुटुंबाक, म्हज्या भुरग्यांक, युवा जाणांक, आमच्या पवित्र सभेक, आमच्या लागीं जायते जाण मागोवंक सांगलां, तांकां जें कितें तांकां फायद्याक पडटा, तांकां उपकारता तें फावो कर म्हणून मागून ही म्हजी मागणी तुजे समोर हांव दवरतां. मागया मोगाळ भावन आनी बेनिनो, काजारी जोड्यां पासत
बरें त्यागन सक्रिफिसान भरलेलें जिवीत आनी जियोवच्याक देव तांकां आदार दिवं दी म्हण आमी मागया कुटुंबां खातीर जायत्या कुटुंबांनी आवय भुरग्यां मदें या बापाय भुरग्यां मदें बरो संबंद ना एकामेका आवय भुरगीं उलयनासलेलीं उलोवणे नासलेलीं कॉन्टेक्ट नासलेलीं कुटुंबां आसा तसल्यांक जेजू समोर आमी हाडया ह्या काळार प्रत्येक जण ह्या भगवंत हप्त्यान तसल्या बऱ्या मोगान सक्रिफिसान भरलेल्या मोगान तांचे काळजां पवित्र आत्म्या मुखांत भर आनी तांचे तें परत एकवट हाड आवय भुरग्यांक बापाय भुरग्यांक आनी एकामेकाक तूं सांगाता हाड म्हणून आमी मागया कुटुंबांतल्या भुरग्यां खातीर परीक्षा बरोवच्या भुरग्यांक बऱ्या रितीन परीक्षा बरोवंक आदार दी येदोळस जायत्यांची परीक्षा जाल्या आनी प्रत्येक जावन 10th भुरग्यांनी 2nd PUCच्या भुरग्यांनी मुखेल्या शिकपा खातीर जप्ती विसवण तांकां करूंक आदार दी तांच्या विसवणेन तांकां सुकोवन पडोवंक दिनाका उज्वल बरें भविश्य रुपीत करचे खातीर खंयचो कोर्स तांणी विंसी जाय तो कोर्स विंसूंक तूं तांकां आदार दी बरी सीट तांकां मेळोवन दी बरी कॉलेज तांकां फावो जावं दी शिकपाचें आनी बऱ्या शिकूनांनी वाडोवंक कोमो करचें बरें वातावरण तांकां तांच्या शिकपा तळार आनी खंयसर तीं वेतात शिकपा खातीर थंयसर तांकां फावो जावं दी म्हण आमी मागया जायते जाण आमचे युवा जण कामाचे सपनेर आसात काम मेळचें ह्या दिसांनी जायतें कश्टांचें जालां भारतांत मात्र न्हय भायल्या गांवांची परिस्थिती तेच परी जाल्या ह्या वखदार देव एक बरें जपतें काम मेळचे दिशेन आदार दिवंक दी हे दिशेन कंपनीची रिलीज जावंक पुरो विविध देशांनी गल्ल्यो रेगुरो जावंक पुरो त्यो सुदील करूंक आनी अशें कामां मेळनातल्यांक बेगीन कामां मेळचें बरें जावंक देव सर रितीन आदार दिवंक दी म्हण आमी मागया जायत्या पिडेस्तांनी तांच्या पासून मागोवंक सांगिल्लें आसा तांच्या पासून आमी मागया कॅन्सराच्या पिड्यान कश्ट जाल्यांक भलायकी मेळोवंक किडनीच्या काळजाच्या पिड्यांत आसलेल्यांक भलायकी मेळोवंक आनी ल्हान व्हड पिड्यान कश्ट नासलेल्या हर एकल्यांक सबस्काय मेळचे खातीर आमी मागया जायत्या जाणांक काजारी जोड्यांक काजार जावन जायतीं वर्सां जाल्यार भुरग्याचें देणें नासतना कश्ट नासा तसल्या सगळ्यांक भुरग्याचें देणें फावो जावचे खातीर आमी मागया अखेरीक झुजां वरवीं आकांतांत आसलेल्या हर एकल्या पासून मागया झुज खंयच्या राष्ट्रामध्ये चलून आसा त्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी बेगीनच झुज रावोवच्याक एकामेकाचें बरेंपण आशेवन जें कितें आनेकल्याक उपकारता फायद्याक पडटा तें तांणी करूं जें कितें आनेकल्याक लुकसाण हाडटा नाश करता तें तांच्या हातांत तांणी सोडूंक देव तांकां उजवाड दिवंक दी प्रेरण दिवंक दी म्हण आमी मागया एक घडीभर आमची हेर मागणी आमच्या काळजा मनांत आसली सगळी मागणी ह्या सोम्या समोर आमी दवरया ताच्या त्या वर्त्या मोगान ती मागणी तो आमकां आमचें आयकूंक दी आनी आमकां आमच्या राष्ट्राक आमच्या देशाक आनी ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां सट्टांक जें कितें उपकारता तें ताचें तांव आमकां वाडोवन येवंक दी अर्गां तुका सुम्यान जेजू होगलाव तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्यान जेजू जय जय तुका सुम्यान जेजू हर्षितांव तुका सुम्यान जेजू महिमा तुका सुम्यान जेजू आराधना तुका सुम्यान जेजू आराधना तुका सुम्यान जेजू सर्व आमी तेंबेर पडया सुम्याचें बेसांव घेवंक आमी आयतें जावया हें बेसांव आमा सुमेसांचेर हर एकल्याचेर तें पडोवन दी
आनी आमचे जिवीत बेसांवांनी भरलेलें करून दी. येसू जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूं आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना.